देवदासा प्रोडक्शन हांव पिकअप करू आनी ताची सांगाती तुमकां सगळ्यांक माझ्या लोकांचो येवकार दिता आनी सुरू करता म्हजो खेळ. Those are some keyboardist, Bob Esther Mendes. Wam sa trumpet, Bob Eshney Fernandez. And Wam sa drummer, Bob Aaron Fernandez. देवदासा प्रोडक्शन हांव पिकअप करू तुमकां सगळ्यांक हाजेर जाल्यार माया मोगाचो येवकार दिता आनी हांव खेळ म्हजो सुरू करता. त्या आदी ह्यो खेळाच्यो पार्टी हांगासर केल्ले आसात. पयलीच फावट तियात्र अकॅडमी ऑफ गोवा एंटनी बार्बोसा प्रेसिडेंट हाका हांव काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा कित्याक ताणें हें एक बरें पावल मारलें. ह्या आदी वर्षें कोणेच करूंक ना. पयलीच फावट ताणें 40 कॉन्स्टिट्युएन्सीज खेळ जावपाची प्रवृत्ती केला. हांव ताका चडान चड देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आमचो वायस प्रेसिडेंट मार्कस गोन्साल्वीस हाकाय हांव काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच सगळे तियात्र अकॅडमी ऑफ गोवा मेंबरांक म्हजे काळजाचे कॉलेक्टान देव बरें करूं म्हणटा. आनी तशेंच
आमच्या गांवचो एमएलए सर दिगंबर कामत आका हांव काल जाता देव बरें करूं. तुमकां सगल्यांक हांगा जे जाल्यार देव बरी सांज आवडटा. हांव पिटरफन्स ते कोलवा कोलमरोड गांवांत म्हजो खेळ दाखोवंक आयला आनी हांव म्हजी पयली पार्ट दाखयतलो तिचें नांव पेटोयात दिवो. हे पार्टीन तुमकां दिश्टी पडटलें ज्यो बायल जी मिसाक वता सो मिसाक वचून दुसऱ्या लागीं केस्तांव कोत्ता आपलें काम सारकें जावंक आज ह्यो तियात्र अकॅडमी ऑफ गोवा तुमच्या मुखार सादर करता जमनी ओलो खेळ. हे एक फर्स्ट टायम जे आमचे तियात्र अकॅडमी ऑफ गोवा हाणें मुखार सोडले आनी हे आमचे सगळे तियात्रिक्स हे खेळगडे जे खेळ बरयतात आनी खेळ करतात तांकां एक आठवे तरेची एक मुखारली एक वाट दिली तांकां. हेजे पयलीं केन्ना जावंक ना. हे फर्स्ट टायम जे तियात्र अकॅडमी ऑफ गोवा हाणें एक आमच्या खेळगडे भावांक मुखार व्हरूंक एक तोजवीज केली आनी हे खेळ आमचे 40 कॉन्स्टिट्युन्सी आयच्या आनी फाल्यां दिसा जातात. सो हांव फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट आमचे एंथनी बार्बोज आमचो प्रेसिडेंट काळजांतान देव बरें करता ताणें एक बरी इनिशिएटीव केली हे आमचे भावांक मुखार खेळगाडे हे खेळांक मुखार व्हरूंक. तुजें नांव कितें? म्हजें नांव एंथनी रॉड्रिक्स. तुज्या युथाक मेसेज कितें? म्हणजे युथाक मॅसेज कितें आतांचे भुरगे खेळांक पार्ट घेवन जायते भुरगे सोदिनात तरी हांव बारो दिता आमचे हे गांवचे भुरग्यांक वा आमचे गोंयच्या भुरग्यांक जे फुडें सरतात आनी तांकां एक बरी मुखार हे सांवडेता. तू रॉनीचो फ्रेंड म्हणून तुका सांगता आयज म्हज्या पुतान टीम जिखयली 1 गोल मारून आनी मॅन ऑफ द मॅच म्हणून ताका एक ट्रॉफी फावो जाले. ए अंकल कोणच नसताना आपल्याच पायात फूट घालता तू. तुका दुखता असलेले पाय दुखता असतो आता कितले पावटी हांवें तुका सांगला फुटबॉल खेळो नाका म्हणून आनी तुजे पाय दुखतात. म्हज्या काळजाचो तो कुडको तुका कितें जालें जाल्यार ह्या काळजान दुखता. कितें उलयताय तूं मामा? म्हणून आसतना तुज्यान कशें प्लेयर जावंक जाता? ट्रेनिंगाक वयता तेन्ना गोल किपींग करून कशें डायव मारप कशें डिफेंड करप हें सगळें शिकयतात. त्रास काडल्या बगर जेवण देवना आनी फूल प्रॅक्टीस मोडोन करिना जाल्यार तुजो आपूण फुटबॉल प्लेयर जावचो ना. कोण हांगा येवनी ही व्हडली शापोता तूं म्हाका सांगताय तो. हांवें तुका जोर मात हाडला वो तुवें म्हाका जोर मात हाडला. हांवें तुका खेळ ऑर्गनायज करूंक सोंपेनूय आनी दायज मिननाच्या सहकारान हांगासर ह्या अख्ख्या गोंयांत पासून हे खेळ जावंक पावले ताका लागून आमच्या देव बरें करूं. सगळ्यांक तुमकां हांगासर राजवीर आसलेल्यान मागीर मुखाचो येवकार दिता. आयज तुमी हांगासर जमल्यात तो खेळ पळोवंक बाब जेवण दे महिनाचो आनी जायतीं वर्सां जालीं हो खेळ चालूच दवरलो आसा देखून हांव जेवण दे महिनाक शाबासकी दिता ताचे पंगडाकूय शाबासकी दिता. बरे भाशेन हे ताणें खेळ दाखोवचे हांगासर लोकांक तुमकांय शाबासकी कित्याक एकच उरल्यात तुमी हांगासर आजीत जाले म्हणून. आनी सर्तिकाकूय हांव काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा ताचे आपोण्या वरवीं हांगासर हो खेळ जावंक पावला. ह्या कोंडाचे कमिटी वरवीं हो खेळ जावंक पावला. आमी तियात्र अकादमी जेन्ना हे खेळ चालू दवरलेले पयलींच्यान जाताली आतां आमच्या प्रेसिडेंटान एक बरी आपली मोटिवेशन करून आनी कमिटी मुखार सरून हे आख्खे गोंयभर हे खेळ आमी दाखोवंक सुरू केल्या. देखून वर्साच्या वर्सा हे खेळ आमी तियात्र अकादमी दाखयतात. देखून तुमी सगळ्यांनी तियात्र अकादमी काळजांतल्यान देव बरें करूं गोंयचे म्हणजे काळजांतल्यान तुमच्या मनांतल्यान देव बरें करूं म्हणात. कित्याक हो तुमकां फ्री खेळ हांगासर पळोवंक मेळटा म्हणून तियात्र अकादमीच्या नांवान हांव सगळ्यांक तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. आनी जे मायना आनी तुमच्या ग्रुपाक आनी म्युजिशियनाक सगळ्यांक तुमकां देव बरें करूं म्हणटा.
हांव झेवेर मायना ह्या वर्साक म्हाका 25 वर्सां जालीं खेळ बरोवपाक लागल्या खेळान नाचपाक लागल्यार अरावंड 40+ वर्सां जालीं हो खेळ म्हळ्यार आमगेली परंपरा आदली परंपरा जी चालू आहा आनी ह्या वर्सा चलयत जाल्यार हांव खूब खुशाल कित्याक लागून ह्या वर्सांनी जायते खेळ जाले म्हणजे म्हाका कोण तरी जातालो खेळ बंद पडटले काय म्हणून ह्या वर्सा चलयत जाल्यार म्हाका दिसना खेळ बंद करतले म्हणून पडटले म्हणून तेजे भायर लोकांचें बुकींग जालां सो लोकांकूय उमेद आहा आमकां हे खेळ दाखोवपाक खेळांत पयलीं पासून परंपरा आसली आमचे मांड आसले थिंगा आमी पयले म्युजीक वाजताले वचोन आनी मागीर आमी खेळांक सुरवात करताले हे फावटी आमी बेगीन भायर सरल्या आयज फर्स्ट डे आमचो आनी जायत्या जाणांचो तियात्र अकॅडमी ऑफ गोवा हेणें बाब एंटनी बार्बोस जो प्रेसिडेंट आहा जाला 2-3 म्हयने तेणी कमिटीन स्टँड घेयलें की हे फावटी कॉम्पिटिशन करचें न्हू पूण चडशे खेळ आख्खे गोंया पावोवचे आमचो ट्रेडिशन गोंया पावोवचो म्हणून तेणी फुडें म्हणल्यार 20 डायरेक्टरांक 2-2 पार्ट्यो दिल्यो म्हळ्यार 40 पार्ट्यो दिल्यो थिंगा सगल्यांक एक चान्स मेळ्ळो एक आपलो 2 शो दाखोवपाक तांकां चान्स मेळ्ळो पार्ट्यो न्हू पूण 2 शो दिले आनी 2 शो दाखोवपाक चान्स मेळ्ळो आनी ते उपरांत तांकां तेजे ते पेमेंटूय करता जाल्यार डायरेक्टरांक खेळ मेळपाक त्रास जाताले जे कोण न्यू आहाय तांकां हो एक सपोर्टच मेळ्ळो देखून आमी तियात्र अकॅडमी काणकोणांत देव बरें करूं म्हणटा आनी तेजे भायर हो तियात्र अकॅडमी प्रोमोट करता खेळ म्हणल्यार एक बेजीक आमी ABCD शिकताय खेळांचो नाचून स्टेजीर येता तो त्या कॉन्फिडन्सान स्टेजीर काम करता दॅट इज अ बेजीक दुसरें हे फावटी म्हणजे खेळांत एक न्यू कामर आसा बाय हेझल वाज म्हणून कित्याक आमी एवरी इयर कोणाक ना कोणाक आमी चान्स दिता म्हणजे प्ले हांवें कॉम्पिटिशनान मनान धरून बरयलेली गर्लफ्रेंड ती लोकांनी पळोवची त्या गोंयांत आनी दुसरे प्लेचें नांव कितें तें एक आहा कोब्यान घातलो सार सो हे तरेन आमी करता आतां आयज आमी शो केला म्हणटच आमकां कम्फर्टेबल जालें करपाक हांव मिलिंद देबानार तियात्र अकादेमीचो मेंबर जावन आसा एक्झिक्युटीव मेंबर आनीक हांव ऑब्जर्वर म्हणून आयज हांगासर फातोड्डा आयलोलो आसा चांद्रवाड्यान आनी जेव्या मायनाचो खेळ जावन आसा हे खेळ आदल्या तेंपार लोक जायतो जातालो खेळांत पूण आतां मातशे लोक फुडें जायते येता पूण तरी आसतना आमचे आतांचे भुरगे बरोवपाक लागल्यात की जायते जाण बरे मुखार सरलेले आसात हे खेळ करून आमची परंपरा सांबाळूंक आनी कार्नवालाच्या दिसांनी तशेंच इस्टराच्या दिसांनी हे खेळ चालूच आसले हांवें पासून जायते खेळ केले आनी हांव खेळांतल्यान वयर सरलोलो म्हणटच हे खेळ बरे भाशेन जावचे म्हणून हांव विनोती करतां कित्याक हे खेळ आमचे जागृताय दवरूंकूच जाय कित्याक हे आमचे खेळ जावन आसात आमचे गोंयचे एक दायज जावन आसा गोंयांत ते जल्मलोले आनी हे खेळ सदांच उरचे आनी हांव तियात्र अकादेमीच्या नांवान सगल्यांक प्रेसिडेंटाक आनी सगळे कमिटीक देव बरें करूं म्हणटा की बरे भाशेन पयलेच पावल मारला हे खेळ आख्खे गोंयभर दाखोवंक देखून हांव देव बरें करूं म्हणटा सगल्यांक बरे भाशेन खेळ पळयचो म्हजें नांव हेझल वाज आनी हांव ह्या पार्ट्यान पयल्या टायम पार्ट केला एक्टींग करपाक तुगे मेसेज कितें युथाक युथा ही मेसेज की भारतीयांनी वो तियात्रांनी पार्ट घेवन कॉन्फिडन्स जो मेळटा तो बिल्डअप करपाचो आनी आमची कोंकणी जी लँग्वेज आसा ती जिवी दवरपाची